नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगुकराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. IIT प्रकल्प रियल इस्टेट घोटाळो. कोडार बेतोड्याचे जमनीचेर खंयच्या तरी मंत्र्याचो दोळो. कल्टिवेबल जमिनी बदलाक कॅसिनोक दिल्ल्या जमिनीत हाडात प्रकल्प. ॲडव्होकेट अमित पालेकराचो सरकाराक सल्लो. भार सोंसपाची तांक नासूनय गोंयभरच्यान हाडून उडयतात कोयर. प्लांटाची तांक ना. प्रदूषण नाका म्हणत काँग्रेसीन प्लांट विस्ताराक केलो विरोध. काँग्रेस म्हणटा मडगांवात चमत्कार घडलो. रावणफोंड पुलाची उणवली रुंदाय, पूण 21 कोटीचो टेंडर 54 कोटीचेर पावलो. आतां खबरो विस्तारान. IIT प्रकल्प हो रियल इस्टेट घोटाळो. खंयच्या ना खंयच्या मंत्र्याच्यो थंय जमिनी आसपाक जाय. त्यो डेव्हलप करपाच्या हेतान कोडारची जमीन वेचल्या. आम आदमी पार्टीचो अध्यक्ष ॲडव्होकेट अमित पालेकरान आरोप केला. कॅसिनो कंपन्यांक जमिनी दिल्यात, त्यो IITक दियात असो सल्लोय ताणें सरकाराक दिला. जे सुवातेर IIT हाडपाक पळयतात थंय सरकारान जमीन हातासपाक दबाव हाडपाचो यत्न चलयला. कांय मंत्र्या कडेन कोडार बेतोड्या जमीन आसूं येता जंय IIT हाडपाक सोदतात. जंय एक आंगणवाडी वा शाळा चलोवपाक सरकाराक जालें ना थंय येदी व्हडली IIT कोणाच्या फायद्याक हाडपाचो यत्न चल्ला असो प्रश्न अमित पालेकराक पडला. कोणीच म्हणूंक ना IIT गोंयांत नाका म्हणून, आमी म्हणना IIT गोंयांत नाका म्हणून. IIT चो जागे जे चूज केले अजून पर्यंत सांगे आसूं, काणकोण आसूं, धारबांदोडा आसूं, परत सांगे आसूं आनी आतां कोडारचो जो जागो आसा तो पळय सगळे मध्ये जंगल, सगळे ते फॉरेस्ट, कल्टिवेबल लँड आनी जो सगळे जो एरिया आसा तो सगळो एरिया अशे तरेन आसा की ताच्या भितर नेचर डिस्ट्रॉय जाता. हांव म्हणटा सरकारा कडेन जागे आसा, कसिनो खातीर एक्वायर केल्ले जागे आसा. एका कसिनो कंपनीक 4 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन पेडणे दिल्ली आसा. ही पेडणे सारकी जमीन म्हाका आतां परत घेवची. SEZाक एक्वायर केल्ल्यो जमनी आतां ते कोणाक दिवंक सोदता थंय घालची IIT. कोणूच ना म्हणना. प्लॉटिंग चालू आसा सांखळे थंय घालची. वाळपय 5 लाख स्क्वेअर मिटराचेर प्लॉटिंग चालू आसा ती एक्वायर करची. म्हणजे ह्यो जमनी ज्यो ऑलरेडी डिस्ट्रॉय केल्या सरकारान कन्वर्सना करून थंय घालची. पूण ज्या जाग्यार आज 19 लाख स्क्वेअर मिटर क्वाड्राची जी जमीन आसा, 19 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीच्या भितर जे आसा पळय ते 19 लाख स्क्वेअर मिटरा भितर 5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन हाजे हातूर आसा भितर कल्टिवेशनान आसा. 4 लाख सुमार आनीक 5 लाख स्क्वेअर मिटर फॉरेस्टान आसा आनी 9 लाख स्क्वेअर मिटर हे जंगलूच आसा. तर अशें आसतना कोमुनात कशी सांगता की नॉन कल्टिवेबल जमीन हो मोठो प्रश्न आसा आनी सरकारान म्हाका दिसना हे खंय ना खंय तरी पळयलां म्हणून. थंयचे जे गांवचे लोक आसात ते अजून ते एग्रीकल्चर करतात. ते म्हणटा आमकां नोकऱ्योय नाका ना आमकां आनी कितें जाय. आनी हें सांगलें की IIT हांगा हाडूंक सोदता पूण सरकारान एक नॉर्मल बालवाडी थंय सारकी चलोवंक शकलें ना म्हणून. आनी शाळे खातीर तांकां 5 काय 4 किलोमिटर पयस वचचें पडटा. ताजेय तांकां बालरथ पयशे घेता म्हणून. सो हे गजाली आसतना सरकार कशे तरेन IIT अशा गांवांनी हाडूंक सोदता. इट इज अ रियल इस्टेट स्कॅम अकॉर्डिंग टू मी. खंयच्या ना खंयच्यान तरी मंत्र्यांचे थंय जागे आसतले सरावंडींग आनी त्या डेव्हलपमेंट जावपा खातीर हे प्रोबेबली अशा प्रकारचे जागे चूज करता ज्या जाग्यार नेचर आसा, फॉरेस्ट आसा, वाघ आसा, बिबटे आसा, थंय गवे रेडे आसा. सो हे अशा तरेचे जेन्ना निसर्गाचे हे आसता तेन्ना वाय टू डिस्ट्रॉय सच कायंड ऑफ एनवायरमेंट. आय डोंट अंडरस्टँड अँड दॅट इज वाय पीपल आर अपोजिंग द लोकेशन. बेतोडे कसमशेळचे लोक म्हणटात ही पडंग जमीन असो सरकाराक रिपोर्ट मेळ्ळा आसत जाल्यार हो साप चुकीचो रिपोर्ट. आमच्या उत्पन्नाची नासाडी करून जर प्रकल्प हाडटा आसत जाल्यार आदी सुवातेर येयात, अभ्यास करात, आमचे कडेन उलयात. अशा उतरांनी कासमशिळे कोडार बेतोडेच्या ST समाजान मुख्यमंत्र्याक नियोजित IITच्या संदर्भात आवाहन केला. तुम्ही सर्वे करचे हांगासर आमचे जे हांगा आसा सगळे डिपेंड हे आमच्या एग्रीकल्चराचेर डिपेंड आसा. तुम्ही सर्वे करात. हांगा तुमकां गव्हर्मेंट सर्वंट तुमकां कोणूच मेळचो ना. कारण आमी गव्हर्मेंट सर्वंटाक आमी वचोंकूच आनी जो नोटिफिकेशन जे तुमी पळय पेपरार घातलेले आमचे जे लोक हांगासर आसा ते फक्त बुधवार आनी शेनवार अशे दोनूच फावटी फोंड्या वयता आनी पेपर वाचपाचे हितून खूब म्हणजे कमी आसा आमचे लोक. आनी जे वेळार तुमी प्रेस पावांनी किंवा एक जे रिपोर्टरांनी आमकां जेन्ना पेपराचेर न्यूज येयलो त्या वेळार आमकां कळ्ळें की हांगा आमकां आमचे IIT हांगा येता म्हणून. आनी ताका लागून तुमचे आमी आभार मानतात, तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा की तुमकां लागून आयज आमकां हें खंय ना खंय तरी कळटा. सो हांव इतलेंच म्हणपाक सोदता की इफ जर हेच जर ना जालें जाल्यार तेंचे कशें जातलें, तेंचो फ्युचर, तेंच्या भुरग्यांचो फ्युचर, मे बी आमचो फ्युचर कितें आसतलो तो.
भार सोंसपाची तांक नासूनय सालिगांवच्या प्लांटात गोंयभरच्यान कोयर हाडून उडयतात. आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान सुचयल्ल्या त्या प्रमाण जर हो प्लांट चलयलो जाल्यार अदीक बरें अशें थळाव्यांनी उलोवन दाखयलें. प्लांटाची तांक नाशिल्ल्यान आनी प्रदूशण जावचें न्हय ह्या हेतान काँग्रेसीन प्लांटाच्या विस्ताराक विरोध केला. सालेगावच्या कोयर प्लांटाची कॅपॅसिटी आणि विस्ताराक घेऊन अजून गोंधळ चल्ला. कळंगूट ब्लॉक काँग्रेस कमिटीन प्लांटाच्या विस्ताराक विरोध केला. इतलेंच न्हय तर महाराष्ट्रांतले कोयराचे ट्रक हांगाच्यान धांवतात ताचेरय तांणी अजाप उक्तायला. हांगा बफर झोन करपाक सोदतात ताकाय कांय जाणांनी विरोध केलो. आमदारांनी गंभीरतायेन हातून लक्ष घालचें अशें थळाव्यांचें म्हणणें. See, I am with the villagers of Kandulim and I am very happy that I am getting support from Shau and company because the plant which was promised to only the coastal belt, and today we are getting the garbage of all, I think most of Goa is coming to the plant, and the plant had a capacity of only 100 tons. They increased it to by another 100 tons or 150 tons, it's 250. But if you come in the night time, you cannot even stand near Kandulim church. It is so bad. It is so bad. It comes sometimes even to the marketplace. You can get a lot of smell, which I have already complained to our honorable CM, our MLA, Michael Lobo. I have told them that this is a very bad, this thing which is affecting the village of Kandulim, and even Mr. Joseph Sikwera, our Sarpanch of Kalangut, also has supported me, saying this is a very bad thing which has happened. So the government has to take immediate action first of all and get the plant in order, because bringing garbage from outside which is not supposed to come to our plant, it should be stopped with immediate effect. The second thing, if they make a buffer zone as Shao has said, which 500 meters, 200 to 500 meters, we already have CRZ on the other side, which is there, and if this makes a 500 meter, local people will have a problem. So we have to take that into the government has to take into consideration, and 200 meters is a very good buffer zone. But if they run the plant in a proper way, if they run the plant as it was promised to us by ex-Chief Minister Manohar Parrikar, nothing will happen. There will be no smell. There will not be any. You don't require a buffer zone. Also, it will be so. If they work out the way it was planned and promised to the people of Kalangut and Saligam constituency. Thank you very much. आता इतली वर्सां जालीं आमचो गार्बेज प्लांट तो चालू आहा. सडनली तेंचे मोनीन येयले आतां बफर झोन करपाक. आय कॅन स्मेल रेड. कितें तरी हेंचे मोतीन आहा. मोदें तेणी 100 आहलो 250 गेलो. हेंचे मोतीन कित्याक आतां वयता थिंगासर आख्ख्या गोंयचे ऑलमोस्ट हाफ गोंयचे गार्बेज हिंगा हो कितें कांदोली सालिगांव गार्बेज डंप एरिया म्हणजे म्हणना म्हणजे हाडून हाडून कसो हिंगा सोडपाचो. म्हाका हिंगासर म्हज्या हिसपान हो बफर झोन करपाची गरज न्ही. हे लोकलांक सॉलीड इफेक्ट जातलो. लोकांच्यो प्रॉपर्टी वयतल्यो हांगच्या लोकलांच्यो आनी त्रास जाता. तेचे बाबडे थोडे धाकटे जागे आहा ते वयतले. तांकां फुडाराक कांय करूंक मेळपाचें ना. आनी दुसरें म्हणल्यार आमकां विलेजीक चड इफेक्ट जातलो. कित्याक एक सायडीक आमकां एनटीचे CRZ लागता 500 मिटर आनी हो दुसरे 500 मिटर जालो जाल्यार लोकांक कांयच करूंक मेळचें ना. आनी जाग्या लोकांचे घरां बाजू कोणाक गरिबांक कितें बांदपाचें आहा तांकां करूंक मेळचें ना. आनी सांगचें म्हणल्यार तांकां हो वास येता म्हणून पयलें कोंग घाल्लेलो तो ते बापर जर कर म्हणून आतां तांकां वास येयलो. ताका लागून म्हणटा आतां आमचे हांव MLAकूय मागता कित्याक ताणें आमकां पयलें उतर दिलें वचून तुमी पिकनीके करा म्हणून थिंगासर बरें आसतलें म्हणून. आतां तेजी लागून तेजेर इन्क्वायरी जावन तेणें हेजो कितें चलता म्हाजी खबर काडपाची. कित्याक आमकां वचून थिंगा पिकनीक करपाची उमेद आहा पूण उमेद पिकनीक करूंक मेळना की वास येता. ओके तोय तुमकां हांव सरपंचाकूय देव बरें करूं म्हणटा की आमचे तेणी मेमोरंडम ते अपोज करूंक दिता म्हणून सांगला म्हणून आनी तो सेक्रेटरी राज्यानाकूय देव बरें कितें तो तेजेर कांय हें ना न्हू. तेंची क्लॅरिटीच ना न्हू. आतां ते दिसा आमी गेल्ले MH नंबर प्लेटाचे पासून गार्बेज ट्रक्स थिंगासर येता म्हणल्यार वॉट इज गोईंग ऑन. जेन्ना आमी वर्सान एकदां थिंगा वयता की ह्यो इश्यू येयले म्हणून आमी गेल्ले थिंगा. सो ह्यो प्रकरण डेली चालू आहा काय. आनी जेन्ना आमी ते दिसा आमकां म्हाका दिसता GM चव्हाण म्हणून कोण आहलो ताका आमी मेळलेले. तो आमकां सांगता की आमी आनी भायले गार्बेज घेत ना. अरे गोंयचे सोड तुम्ही महाराष्ट्राचे गार्बेज पासून थिंगा घेता हे सिद्ध जाता तितून. गाडयो घेतल्या तेंच्यांनी त्यो गाडी हायर केल्ल्यो आहा ते आतां तेंच्यांनी ते क्लॅरिटी दिवंक जाय न्हू. इफ इट इज हायर्ड देन आनी एक व्हडलो प्रश्न पडटा की गोंयकार ना हिंगा हे ट्रक्स हे करपाक गार्बेज ट्रक्स दिवपाक.
म्हळ्यार हे आनीक इट इज इफ दे से दॅट दे हॅव हायर्ड एन एजन्सी आउट ऑफ गोवा, इट्स अ फेलियर ऑन द गव्हर्मेंट्स पार्ट ओन्ली एंड इट इज अ शेम. पयले थिंगासर लोक म्हणटा आमकां जॉब दिना, तुमी आमकां धंद्याक सोतायता, हूंय टॅक्स आहा पळय तेय वाडयलेले आहा सगळ्याकूच. मागीर हूंय तुमी आतां ते भायले हाडटा थिंगासर हे ट्रक्स हाडून तुमी गार्बेज व्हरता भितर. ते लेट देम कम फर्स्ट, अदरवायज वी वील आस्क फॉर अ व्हाईट पेपर ऑन दीस एंटायर इश्यू. रायट फ्रॉम द टायम द प्लांट वॉज स्टार्टेड फॉर 100 TDP तेणेन पळय एक्सपांड करून आतां बॅकडो ह्यो बफर झोन प्लस इन्क्लुझीव ऑफ ऑल द गार्बेज ट्रक्स दॅट आर कमिंग इन दॅट प्लांट. मडगांवां एक चमत्कार जाला. 2021 रावण फोंड पूल बांदपाक टेंडर जाल्लो. दिगंबर कामतीन काँग्रेस आसलो त्या वेळार ह्या 6 लेन्स पुलाचो टेंडर 21.3 कोटी आसलो. आतां 6 लेन बदला 4 लेन जाला, पूण टेंडर 54 कोटीचेर पावला. हो चमत्कार कसो जालो ते मुख्यमंत्र्यान आनी मडगांवचो आतांचो भाजपात आशिल्लो दिगंबर कामतीन सांगचें, काँग्रेसीन मागला. रावणफोंड ब्रिज हो रावणफोंड ब्रिज लास्ट टायम बी आमी एड्रेस केल्लो हाजेर की 2021 जेन्ना मडगांवचो आमदार काँग्रेसीन आशिल्लो त्या टायमार हो ह्या ब्रिजाचो टेंडर जाल्लो फॉर 21.3 crores. तो सप्टेंबर 14 in 2022 बीजेपीन डिफेक्ट जालो आनी ताचे उपरांत परतून टेंडर जालो आनी हो 21.3 crores जाल्लो तो 54 crores जालो आनी परतून टेंडर जालो आनी वर्क ऑर्डरूय बी दिली. आतां आमकां आनी एक इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की हो जो 6 लेन ब्रिज आशिल्लो जो 21.3 crores सावन 54 crores जालो, आज तो 6 लेन आहा तो 4 लेन जाता. सो हे दिस शुड बी अ वंडर. एक वंडर म्हळ्यार आतां 7 वंडर 8 वंडर 9 वंडर कितें आहा तो मडगांव जालो म्हण की ब्रिजाचो वीथ कमी जाता पूण प्रायस वाडटा. हे आमी पयली फावट पळयतात आनी दीस कॅन हॅपन ओन्ली इन मारगांव. आमकां जाय एक्सप्लेनेशन फ्रॉम द चीफ मिनिस्टर. चीफ मिनिस्टर इज द chairman of this GSIDC through which this work is going on. आमी डिमांड करता चीफ मिनिस्टर आनी एक्सप्लेनेशन दिवचे की कश भाशेन 21 crore आहा तो 54 crore जाता कॉस्ट ब्रिजाचो, पूण जो ब्रिजाचो वीथ 6 लेन आहा तो 4 लेन जाता. इनवर्स कश काय म्हण आनी एट द सेम टायम इवन मडगांवकारा कडेन मागता, मडगांवच्या आमदारा कडेन. काँग्रेसीन आयचे पत्रकार परिशदेत मडगांवां भाजपान केल्ल्या भ्रष्टाचारांचो पाडोचो वाचून दाखयलो. पुलाचो चमत्कार सांगलोच. मडगांवां जायते कडेन खंय चवथी वेळार विसर्जना वेळार डेकोरेशन जाता PWDच्या खर्चान, पूण बॅनर लागतात योगीराज कामतीच्या नांवान. मॉडेल मडगांव ही देवाच्या नांवान मडगांवकारांची फसवणूक. सावियोन काय बॅनरांचे फोटो दाखयत कामतीचेर आरोपांचे फार पेटयले. पळय. गणेश चतुर्थी टायमार जे इमर्शन सायट्स आशिल्ले, एक 7-8 इमर्शन स्पॉट्स आशिल्ले मडगांव भितर, म्हणजे जंय गणेशाचो आयडल पावयताले आनी थंय पेंडल्स घातिल्ले, डेकोरेशन केल्ले. आनीक हे लास्ट 3 years चलता, 2023, 2024 आनी हे वर्साकूय बी 2025. आनी म्हाका दिसता एक पूण मडगांवकाराक खबर आसा की हे जे ती सजावट जी आसा जावं पेंडल जे आसा ते गव्हर्मेंटा कॉस्टाचेर जाताले अशें. हे भाशेन तुमी पळयला आसतले दृश्य. ह्या भाशेन वेरियस स्पॉट्सांचेर पेंडल्स आनी डेकोरेशन हे घातिल्लें. पूण हातूंत कितें दिसता पडटा आमकां, हांगा ते होर्डिंग्स आसा, ब्रँडिंग जे आसा मॉडल मारगांव म्हणटा भितर की मॉडल मारगांवान हे प्रोवायड केल्ले आहा. पूण रिकॉर्ड्स काड जाल्यार दिसून येता की हे PWD डिव्हिजन 8 अंडर हे केल्ली आसा ऑन ऑल प्लेसीस. आमकां फक्त दूख जाता कितें की जेन्ना गव्हर्मेंटाचो पयशे मोडटा इट इज गुड थिंग, कित्याक सगळे जे आमचे हिंदू भाव आसात तांकां एक बरी सवलत मेळ्ळी आपले गणपती बरे भाशेन पावोवपाक. पूण वायट दिसता की देवाच्या नांवान आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा ते फायल घेवपाक सोदता आपूण केल्ले. कित्याक आमी जितले कडेन आमी विचारले नेबरहूड इवन कावन्सिलर्स म्हणनाका, इवन आमचे ओन XY चेअरपर्सन कालकोंड्यार जो हे घातिल्लो
ते सुद्धा म्हणतात की ना योगीराजान केला आणि हे सेम इम्प्रेशन सगळे मडगांवकार आसा की हे मॉडल मडगांव योगीराज कामत आनी केलें म्हणून ही एकदम टोटल फोट जावन आसा आणि हे डिसेबल करपाक एट द कॉस्ट ऑफ गव्हर्नमेंट फंड्स हे आमी निषेध करतात दॅट सच मिसयूज आणि ते जाल्यार देवाचे बरे एक पवित्र एक हेचे फेस्टिवलाचे हे भाशेन तुमी फायदे घेता हेचेर आमी निषेध करतात आणि सांगपा म्हळ्यार कॉन्ट्रॅक्टरा सुद्धा हे पयशे दिवपाक पावना कित्याक कॉन्ट्रॅक्टराचो कायदो आशिल्लो प्रत्येक कॉन्ट्रॅक्टर जेन्ना टेंडर जाता जाल्यार बोर्ड डिस्प्ले करपाक आसता अंडर वीच कॉन्ट्रॅक्ट वर्क ऑर्डर जावन डेट ऑफ कम्प्लिशन हे सगळे डिटेल्स ती बोर्ड मारपाक आसता पण एक सुद्धा बोर्ड ना. भाजपाक गोंयांत अडानी आनी जिंदाला कडल्यान पयसो घेवन कोळसो हाडून गोंय नानपयत करपाक सोदता. काँग्रेसींतले 8 गद्दारूय तातूंत वांटेकार आसात. भाजपान पयशे दिवन काँग्रेसींतल्या गद्दारांक विकत घेतले. तुम्ही 8 गद्दार घेयात नाजाल्यार 10 गद्दार. कोळशा विरोधात आंदोलन चालूच दवरतले, कॅप्टन विरियाटो फर्नांडिसान सांगले. काँग्रेसींतल्यान भाजपात गेल्ल्या 8 आमदारांच्यो प्रतिकात्मक प्रतिमा लासून पक्षांतराचो 3रो वर्धापन दीस मडगांव ब्लॉक काँग्रेसीन मनयलो. ताचे आदी फोटवावेली 8 आमदारांची तोंडां कोळशान काळी केली. दक्षिणेचो खासदार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस, जीपीसीसीचो ऑर्विल रॉड्रिग्स, दक्षिण जिल्लो अध्यक्ष सावियो डिसिल्वा, युवा काँग्रेसीचो जनरल सेक्रेटरी प्रसन्नजीत ढगे, मनीषा उसगांवकार आनी हेर पदाधिकाऱ्यांनी उलोवपां केली. आयज ब्लॅक डे इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा. हे पळय जे बीजेपीन ह्या 8 जाणांक 8 गद्दारांक विकते घेतले. एनालायज करीत जाल्यार आमकां खुबशे हातून दिसपाक पडटा की जी आतां सध्या देशभर आमचो लिडर श्री राहुल गांधी वोट चोरीचे कॅम्पेन पळय चलयता तातूंत हांगा आमी दिसती पडटा डिफरंट टायप ऑफ वोट चोरी. ज्या लोकांनी वोट मारलेले बीजेपीक भायर उडोवपाक तो वोट चोरी जाला. पयशे दिवन हे गद्दारांक विकते घेतले की कोणशाक लागून खुबसो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. ही लढाई चालू आसा. आमचेर केसी केल्ल्यो आसा. आता 20 तारखेर परती आसा कोर्टान केस मडगांव. आमी ही लढाई फुडें व्हरतले. ते 8 गद्दारांक घेयात नाजाल्यार 10 गद्दारांक घेयात हे आमकां पडलेलें ना. कित्याक आमची ही लढाई गोंया सेव्ह करपाक तातूंत आमचे खुबशे दुस्मान आसा. मेन दुस्मान बीजेपी. कित्याक हे अडानीच्या जिंदालाचे गुलाम जाल्ले आसा. तांचे कडेन पयशे घेवन हो कोळसो हाडून गोंय डिस्ट्रॉय करता आनी तातूंत हे 8 जाण शामील जाल्ले आसा. आनी सांगुल्ले हातूंचो जो आमचो बापूय आसा व्हडलो गद्दार मडगांवचो तो आमचे बरोबर शानदार आशिल्लो. 1 नोव्हेंबर 31 ऑक्टोबर 1 नोव्हेंबर इंटरव्हिनिंग नाईट शानदार आशिल्लो. आपूण कोळसो अलाव करचो ना. डबल ट्रॅकिंग अलाव करचो ना. वत्ता मनीस आमकां सगळ्यांक घेवन सुपूत घेवपाक गेल्लो महालक्ष्मी देवळान बाबमोली खुर्सा लागीं आनी दर्गाचेर बेती. आनी फुडल्या फावट लोकांनी चिंतपाक जाय वोटरांनी की जो मनीस देवाचो घात घेता आमचो घात घेता ह्या मनशाक परते वोट मारप काय. आयज गोंयभर PWD डिपार्टमेंट म्हणजे चोरांचो डिपार्टमेंट. आनी जेन्ना हाका PWD मिनिस्टरशीप दिली बीजेपीन पत्तो स्टॅम्प मारलो एंडोस केलो हय आमी चोराक मिनिस्टरशीप दिता. डेमोक्रेसीचेर वार केल्लो म्हणटा ते हाणी. आयज डेमोक्रेसीचेर अटॅक केल्लो हाणी. डेमोक्रेसीचो घात घेतला हाणी. हे आमी विसरूंक जायना. नेक्स्ट इलेक्शन येतले आमी सगळ्यांक सांगपाक जाय आमकां तर गद्दारी नाका जाल्यार असल्यांक आमी आयडेंटिफाय करपाक जाय. गोंयभर परते येतले टिकेटी घेवपाक काँग्रेसाच्योच न्ही बाकीच्याय पार्टयांच्यो टिकेट घेवपाक आमी आयडेंटिफाय करपाक जाय. तुम्ही पळयले आसतले हो बापूय आनी ही तागेली भुरगीं हे पोरांक घेवन तो बापूय गेलो. हो बापूय आसा पळय हो आपल्या स्वार्थाक लागून पर्रीकार आसतना आपूण सीएम जावपाक शकना म्हणून बीजेपीच्यान सगळे खावन पोट मोठे करून काँग्रेसीन आयलो. काँग्रेसी पार्टीन हाका 5 वर्सां सीएम केलो. 5 वर्सां. आता पळय तो PWD घेतला म्हणून नाचता पळय तुका काँग्रेस पार्टीन 5 वर्सां सीएम केलो.
तुका इतलो साथ दिलो आणि आता तू वता आणि आता सांगता आपल्याक लिगली काँग्रेसीन सपोर्ट करूना म्हणून आणि कितें दिवपाचो तुका गव्हर्नर करपाचो आशिल्लो 5 वर्ष सीएम करून तू इतलो बेमान जालो पार्ट्याचे खाल्ल्या पानार हळशीक कन्ना म्हणटा पूण तुवें ते रीत दाखोवन दिली बाबा करतात म्हणून हाणे आणि हे पळय आसात तो केदार नायक राजेश फळदेसाय भीक मागपाक आयिल्ले भिकारी तुम्ही काँग्रेस पार्टी कडेन तिकेट भीक मागपाक आयली आणि ही काँग्रेस म्हणून आज तुम्ही आमदार जावपाक पावले हो संकल्प आमोणकर दूध पिला काँग्रेसीचे कपडे घाले तू काँग्रेसीचे फोटो माता आसतना दुखून हे कोळशाचे निमित्त करून तो आमदार जालो आणि आज दलाल जाला तू कोळशाचो हांव गोंयकारांक सांगता हो दिगंबर कामत आसा पळय हो खंयच्याच पार्टेचो न्ही हाका सुलक्षणा सावंत प्रमोद सावंताच्या बायलेन दिगंबर घोटाळेबाज नाव दवरिल्ले आणि आज तू ताज्या बरोबर बसता आणि खुश जाता लज आसा तुका सगळ्या लोकांक आमी अपील करता येते पावटी 27 हांकां सगळ्यांक घरा धाडपाचे आणि आजच्या दिसात 3 वर्सां आदी हे जे 8 गद्दार आहा ट्रेटर्स आसात ताणे लोकांचो घात करून बीजेपीक डिफेक्ट जाल्ले आसा आणि आज हे तिसरे वर्स आमी मुद्दाम जावन मनयता कित्याक तांकां एक वयता तेंचें गिल्ट हे लोकां मुखार येवपा सारकें आनीक 27 जेन्ना इलेक्शन येतले तेन्ना हांकां घर बसोवपा सारकें आमी सगळ्या गोंयकारांक एकठांय जावन करपाक आमी हो 3rd एनिवर्सरी मनयता ह्या गद्दारांक भारतान कितलेशेच समाज असले तरी समाजामध्ये एकचाराचे महत्व आसा भारतीयांच्यो भाशा जिणे पद्दत खावपाच्यो संवयी परंपरा वेगवेगळ्यो असल्यो तरी भारतीय संस्कृतायेचे सारकें उरलां विविधतायेंतल्या एकचाराक लागून भारत महान जाला केरळचो राज्यपाल राजेंद्र आल्लेकरान सांगलें कल्पका सांस्कृतिक संघटनेन दिवचल बोड्डेच्या श्री महामाया देवळाच्या सभाघरात मनयल्ल्या ओणम उत्सवात राजेंद्र आल्लेकार उलयतालो माचेर दिवचलचो आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये मयेचो आमदार प्रेमेंद्र शेट हळदणचो आमदार एडवोकेट कार्लोस फेरेरा दिवचलचो नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार साखळीची नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू मल्याळम महासंघाचो अध्यक्ष वासू नायर कल्पका सांस्कृतिक संघटनेचो अध्यक्ष शेनोज TS हजर आसले म्हाका सगळ्यांनी विचारलें की गोंय आनी केरळ सारकेंच आसा की ना म्हटल्यार सारकेंच आसा थंय दर्यो आसा थंय माड आसा थंय आंब्याची झाडां आसात काजूची झाडां आसात सगळें आसा थंय सगळ्या प्रकारची अशीच ह्युमिडिटी आसा थंय असोच घाम येता थंय सगळे आसात लोक आसात थंय सगळे फक्त भाशा मातशी वेगळी आसा अशें सांगसले मसाले स्पायसीस आसात सगळे आसा नुस्तें आसा कोणाक वचपाचें आसा जाल्यार सांगता मेळटा आमकां जाय तें सगळें नुस्तें हांगा जें नुस्तें मेळटा तें सगळें थंय मेळटा सगळें नुस्तें कांयच फरक ना आनी हें सगळें आमचे भितरलें साम्य जें आसा हें आमचे एकतेची भावना फुडें व्हरपी आसा भारताच्या भितर ही जी एकतेची भावना आसा ती आयज चड गरजेची आसा आमी चडांत चड ही भावना फुडें व्हरपाक जाय हांव अनेक हजारो मैल पासून गोंयांतल्यान वचून केरळाक रावता आनी म्हणून हांव गोंयचेच याद करीत रावतलो आनी केरळ विसरतलो अशें जावचें ना केरळच्यान हांगा येवन रावतलो आनी हांगा फक्त केरळची याद करतलो आनी गोंयचें सगळें विसरून वतलो अशें जावचें ना केरळच्या सगळ्या लोकांनी हांगा येवन एकत्वाच्या भावनेचो अनुभव घेवपाक जाय तुमकां सगळी कडेन यू आर इन लव विथ गोवा वी आर इन लव विथ यू सो व्हेन लव हॅपन्स वी बोथ each others that Kerala and Goa we try to you have been always what I remember our first chief minister Bhausaheb Bandorkar when he introduced schools he was a visionary man he wanted education to reach every nook and corner of Goa. But the biggest issue was that there were no available teachers to teach. So what he did in north side, he brought teachers from Maharashtra. Because especially some Maharashtra teachers had taught me when I was doing my primary schooling. In south side, mostly from Karnataka, Karwar. And there, that time he had brought some engineer. I think Sri Kumar was an engineer in a PWD department. So many engineers were there in our PWD irrigation department.
So many teachers were there. So basically we actually help each other to grow. सामान्य मनीस सरकाराक रोड टॅक्स दिता, पूण ताच्या बदल्यात सरकार दिता ते फकत रस्त्या वयले बुराक. भाजपाचे बुराक सोदत सोदत आमी आम आदमी पार्टी आज कळंगुटे पावली. ऐकात तांचे म्हणणे. बऱ्या सुळसुळीत गुळगुळीत रस्त्यांचे गोंयकारांचे सपन पूर्णतायेक पावलेच ना. कांय जाण म्हणटाले भाजपान गोंयांत कितें बरें केलें तर ते म्हटल्यार रस्ते. जाल्यार वस्तुस्थिती वेगळीच सांगता. मुख्यमंत्र्यान स्वता केल्ली खड्डे मुक्त रस्त्यांची घोशणा प्रत्यक्षात आयलीच ना. उरफाटे भोवतेक रस्ते खावपाचे दांत दाखोवपाक लागल्यात. देखून आम आदमी पार्टीन भाजपाचे बुराक ही अभिनव मोहीम गोंयांत सुरू केल्या. उबे आसा कळंगूट गावरावाडो स्ट्रीट हॉलिडे रोड आणि आमी पळयता की आता हो रस्तो जो आसा हो चड पयलो हे करूंक नासलो. आतांच एका म्हाका दिसता 2 म्हयने ह्यो पावस पडच्या पयलो ह्यो रस्तो चालू केल्लो. पूण ह्या रस्त्याची हालत तर तुमी पळयशा. ना हाचे 4 व्हिलर चलोवपाक जायना, ना हेचे 2 व्हिलर चलोवपाक जायना. ह्या रस्त्याची जी हालत आसा ही गोंयभर चल्लेली आसा. आनी हाकाच लागून आमची आम आदमी पार्टीन हे बीजेपीचे बुराक म्हणून ही कॅम्पेन चालू केल्ली आसा. फक्त दाखोवपाक लोकांक की हे जे बीजेपीचे गव्हर्नन्स जे आसा, बीजेपी जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां आसा तो कसो दिता पळय तो. आमी फक्त हेतून ह्या माध्यमांतल्यान आमी एक दाखोवन दिवंक सोदता. पूण आमी पळयला फाटी हे दाखयता देखून बीजेपी खंय तरी खंय एक पिंच आयलो आसा. देखून फाटी आमी जाणा मडगांव MLAन आमच्या भुरग्यांक धमकावपाक आपल्या मनशांक धाडलेले. आमकां सरकाराचेर कांय हे ना, पूण आमी लोकांक दाखयता की जे जरी तर तुमी तर आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर हे रस्ते तर आमकां सारखे करून दिता जाल्यार आयज आमकां ह्या रस्त्यांचेर येवपाची व्हडलीशी गरज ना. सामान्य मनीस जो आसा तुमकां रोड टॅक्स दिता, तुमकां रोड इन्शुरन्स दिता, तुमकां व्हेकल टॅक्स दिता, सगळे टॅक्स दिता. पूण लोकांक हातून मेवता कितें? हे बुराक आनी कांयच ना. This situation over here has worsened for the last 3 to 4 months. Ever since one work has been undertaken of laying of a sewage pipeline, something like that. Now, Kalangut Panchayat, as it is called, the leaders are of the BJP. Congress is sleeping, I believe so. And for the last 3-4 months, I think there is no governance or no local authority in Kalangut. You see, Kalangut is a hotbed for the tourists. ह्या रस्त्यांचेर आमच्यो पब्लीक गाडयो वयता, एम्ब्युलन्स वयता, फायर ब्रिगेड वयता, पुलीस वयता. जेन्ना पळय ह्या रस्त्यांचेर त्यो गाडयो धांवता आनी तांकां पळय डॅमेज जाता, आमकां धपको मागीर टॅक्साचो. सरकाराक पडलेलो ना. जितले पळय रस्ते पिड्यार जाता ते जावंक म्हणटा आनीक आमी खर्च करुया, लोकांक टॅक्स लावया आनी खर्च करुया अशें चलता. पूण हांव कितें म्हणटा आतां पळय ट्युरिस्टांक तुमी असले हें दितले. आज सकाळी ही एक्सिडेंट जालो हिंगासर. पावसान रातचे हिंगासर सारके केन्ना लायटी पेटना आनी हो रस्तो हेका म्हणटा हॉलिडे स्ट्रीट. एंड द एंट्रन्स ऑफ हॉलिडे स्ट्रीट इज बिकम लायक अ डोंकी स्ट्रीट. दिस इज द सिच्युएशन ऑफ Kalangut today. Not just over here, there are many more other spots which are very worsened. I was in the Kalangut Traffic Management Committee. Previous year, I had asked them to make an allotment of budget of 10 lakhs in order to take care of these kinds of emergencies, Nothing has happened. But in fact, this year they have allotted some lakhs of rupees for some other committees. And who is going to bother about this thing? I really don't know. मायकल लोबो एकूच उत्तर विचारता. हे डेव्हलपमेंट करपाक तूं काँग्रेस अजून बीजेपीन गेला कितें? आणि आमकां सांगात केन्ना हे पळय जातलो. आमी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आम आदमी पार्टी सांगता हांव सांगूंक सोदता बेगीनचे बेगीन हे रोड आसा पळय काम करून घेयात तुमी. पेडणेच्या फिश मार्केटाची अवतिकाय पळोवन गोवा फॉरवर्डाचो फुडारी दीपक कळंगूटकरान हुस्को उक्तायला. पेडण्या विमानतळ आयलो, उद्देग धंदे वाडले, हॉस्पिटल आयिल्ल्यान पेडणे प्रगतीशील विकसीत म्हणपाक लागले. पूण पेडणेच्या नुस्तें मार्केटाचें नशीब फुटकेंच उरलां.
पारंपारीक खाणां, कड्डण, भाजी, फळां, नुस्तें आनी हेर गरजेच्यो वस्तू खातीर हो बाजार तसो फामाद. पूण हांगाच्या मार्केटात टॉयलेटी सारकिल्ली सुविधाच ना. खरें तर ही मुळावी आनी गरजेची सुविधा, पूण तिचोच थंय उणाव. पेडणेकारांची गैरसोय जाता, बाजारात गर्दी जाता, दादले आनी बायलांची गैरसोय जाता. ते विशीं खंत उक्तायतना पालिकेन ही गैरसोय बेगोबेग पयस करची अशें गोवा फॉरवर्डाचे दीपक कळंगुटकारान मागलां. फिश मार्केट म्हाका दिसता म्हाज्या जल्मा पासून पळयता हांव हें फिश मार्केट हें अशेंच आसा. तितूर केन्ना आमकां बदल दिसलो ना. म्हाका ताचे नळे सुद्दां केन्ना हालयल्ले केन्ना दिसले ना. पेडणेकारांचें आमचें दुर्दैव हें, स्पेशली पेडणे टावन म्हणटा तालुका म्हणून ना. पेडणे आमचे कडेन आतां जर पळोवपाक गेले जाल्यार आमचे कडेन हांगासर मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट येता. हांगासर वयर पळयता जाल्यार मोठ्या प्रमाणान आमच्या थीम पार्काचें काम चालू आहा. टोटल सगळे इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा. जुनो मोठो एंटोबायोटीक गोवा एंटोबायोटिक्स फार्मास्युटिकलचो प्रोजेक्ट आसा. नवीन एक्सपान्शन IDCचे जाल्लें आसा. तेकाच लागून ते सायडीकसून इलेक्ट्रॉनीक सिटी आसा जेचो हेवटेनसून रस्तो वयचो ना. दुसरे CISF जो व्हडलो प्रोजेक्ट हांगा चालू आसा. पूर्ण कोस्टल बेल्टाची रहदारी हांगासून वयता आनी ह्याच रोडाचेर हें पेडण्यांतलें आमचें फिश मार्केट आसा. खरें म्हणजे जाल्यार जसो काळ बदलता तशें तेचेंय स्थलांतर जावपाक जाय. आज आमी पळयता म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग एक सज्ज बिल्डींग दिसता, पूण तेच्या सकयल तेच्या नाका सकयल जर पळोवपाक गेलें जाल्यार ही बॉटल नेक आसा. आनी हो मेन रोड आमकां पूर्ण कोस्टल बेल्टाक किंवा एअरपोर्टा वचून येयल्या नंतर शिवोली वगाथो रंजना वचणार हो मेन रोड आसा तसो. आनी फीश मार्केटाची जर परिस्थिती पळयली जाल्यार हें एक बरें फीश मार्केट हें एक्चुली एका टायमाचें बरें क्लीन आनी नीट फीश मार्केट. पूण आज लोकसंख्या वाडल्या. लोक जर खंय नुस्तें घेतले जाल्यार आज पेडण्यांत येतात. आदीं कशें आसलें दारां नुस्तें येतालें. पूण आज पळोवपाक गेलें जाल्यार ही जी दशा जर पळयली जाल्यार ही अत्यंत वायट आसा. म्हणजे भितरले जर पांय घालतलो जाल्यार सुद्दां परिस्थिती बरोबर ना. हो वयरसून जो येणारो जो कलवट आसा, गटार आसा, हो खंय मदीं खंयसून तो खंय वयता गॉड नोज. कारण सकयल ही सगळी बाजारपेठ आसा ती. आनी त्याच्यामुळे सिवेज जी आसा पळय ती सुद्दां एक बऱ्या वेल प्लॅन ही ताका सिवेज आसपाक जाय. मदींच खंय तरी वयर सरता आनी पाणी भरता. अशा प्रकारान हें जर पळोवपाक गेलें जाल्यार हें आमचें पेडणे फीश मार्केट जर पळोवपाक गेलें जाल्यार अत्यंत वायट परिस्थिती. हांगासर आमचो विकली जो बाजार आसता बिरेस्तारचो भरता तोही ह्याच दिसा भरता. आनी त्या लागून जे ट्राफीक जे डायवर्ट करचें पडटा ते सकयलसून बस स्टँडा कडसून कोर्टा कडसून वयर करता. आदीं कशें आसलें आदीं बाजार हांगा मेरेन सोंपतालो. JCI पणजी CCPच्या जोड पालवान कामपाला नितळसाण आनी झाडां रोवपाची मोहीम घडोवन हाडली. ह्या उपक्रमात पणजेचो नगराध्यक्ष रोहित मोन्सेरात, JCIचो अध्यक्ष संदीप केरकार आनी रान अधिकारी देवू खावनेकर, रान रक्षक अमित कळंगुटकर, CEO राष्ट्र TV गौतम खरंगटे आनी पणजेचो JCI वांगडी हाजीर आशिल्ले. अशा ड्रायव्हांक लागून जागृताय निर्माण जाता, पूण खरी जापसालदारकी थंयचे रहिवासी आनी शेजाऱ्यांचेरूय निंबून आसा. पर्यावरणाच्या नदरेन आयज गार्डनां भोव गरजेची, तितलीच नितळसाणय गरजेची आशिल्ल्याचे अध्यक्ष संदीप केरकारान सांगले. शार निवळ आनी पाचवेचार दवरपा खातीर लोकांनी एकठांय येवन वावरचें अशें आवाहनय ताणें केलें. JCI, we want to commend them on this initiative that they've taken for plantation drive. This is one amongst many initiatives that they've taken throughout the year. For example, they've done a cancer screening in CCP also for all of our staff. I'd like to thank them for that also. Like they said, now they've planted a lot of medicinal plants and they have initiatives to plant more throughout the city. So for that, I'd like to thank the JCI. We have done a medicinal plantation drive as a part of JCI, and throughout the year we do this medicinal plantation drive. I thank CCP for collaborating with us for this, and also I thank Department of Forest. They have helped us with the plant, and this entire area is we are at Kampal now, Kampal Lane 4, where there is a nice garden, and I hope everybody maintain this garden, because every year CCP cleans this garden, but maintenance is the issue. But I urge everybody near surrounding area people should maintain this garden, and also this medicinal plant which we have planted here, they can use it for their daily use, only taking leaves of the plant without damaging the plant, and maintain this plant which everybody can use this medicinal plant for their daily use. Thanks a lot. I again thank both the CCP as well as Forest Department to helping us to drive this campaign.
सेगीत 5वे खेपे आंकडो जुवेच्या ब्रह्मेश्वर युवक संघाक गोंय पावंड्या वयले सर्तीत गणेश देखाव प्रदर्शना खातीर पयलें इनाम फावो जालें. अंदू ह्या पंगडान गांवच्या लोकांनी एकठांय केल्ली आनी दान केल्ली सुमार 10,000 सुलचे नळे वापरून सजावट आनी गणेश मूर्त तयार केल्ली. गोयच्या कला आणि संस्कृती खात्यान ही सर्त घडोवन हाडिल्ली. फकत 3.5 म्हयन्यांत पुराय जाल्ल्या ह्या प्रकल्पाक राज कन्स्ट्रक्शन आणि हेर प्रायोजकांचो आदार मेळ्ळो. थळाव्या साहित्याचो अभिनव वापर आणि समाजाच्या सहभागाक लागून ह्या देखाव्याची लोकांनी बरीच तोखणाय केली. ब्रह्मेश्वर युवक संघाक फाटली सेगीत 5 वर्सां हे सर्तीत पयलें इनाम मेळत येयलां. आमी पयलीं एक मिटींग घेता आनी थंय सगळे आपले आपले आयडिया डिस्कस करता आनी ते खंयची इजी आसा आनी खंयची लोकांक बरी कळटली पयला ती आमी घेता आनी युनीक आसूंक जाय कितें तरी. ओके, पण नळ्यांचे इतले नळे हाडप साधारण कितले नळे लागले तुका? साधारण आमकां 10,000 वयर नळे गेले. ओके, आनी कशें हाडले खंयसून कशें? नळे म्हटल्यार आमकां आमच्या गांवच्या लोकांनीच भरपूर हेल्प केलो. तेंच्यांनीच येवन सांगलें आमकां आपले नळे व्हर आपले नळे व्हर. हे नळ्यांक अशें आमकां चड सोदचें पडोंक ना आनी चडशे इजिली अवेलेबल जाले कित्याक गांवचेच म्हणून. करपाक कितलो टायम लागलो असो? करपाक 3 म्हयने 3.5 म्हयने सुमार लागले आमकां. 3 ते 3.5 म्हयने. मकर जावं बाकीचे फाटल्यान केला पळय ते कशें कितें प्लॅन करता? तेका आमी सगळे नळे आमचे कार्विंग केले. थोडे आमी रावंड शेपीन कट केला, थोडे स्क्वेरान केला, थोडे नळ्यांचे अर्दे लायला आमी. इतले पीस बारीक केल्या पळय तेका कितलो टायम कसो कितें पास? तेकाच आमकां चडसो मेजर टायम तेकाच गेला म्हणून सगळे बारीक नक्षी काम म्हणटा पळय तशें. आनी आमचे कडेन भुरगे आसले न्हू तशे 15 ते 20 जाण आसता. तुमकां मातशें चडूच हार्डवर्क घेवचें पडला कित्याक तें काम पयलें तुमकां कळटलें सगळें नक्षीत काम आहा. आनी वयले डिजायन वयले सगळे नळ येता. फूल नळ? फूल नळच. ह्या वर्सा तुमी ठरयल्लेत की फर्स्ट प्रायज काडटले म्हणून? ठरयल्लें म्हटल्यार आमकां फर्स्ट प्रायज एक जाय आसलें कित्याक 5 वर्सां कंटिन्यू जातली आसली न्हू. ती हिस्ट्री कशी एक 5 वर्सां कंटिन्यू
शेण्यो गावपाक. नळ्यांनी कितें आसता अशें बीन आयकलेलें त्या खातीर हय हय आमकां नळ्यांनी खूब लोकांनी सांगलेलें नळ्यांनी सोरोप आसता आनी कितें आसता. एक आमकां मेजर डिफिकल्टी आसली पूण देवाचे कृपेन तरी आमकां एकटू कांयच गावलें ना. आमी 10,000 वयर नळ हाडलेले पूण आमकां एकटू कांयच गावूंक ना. गणपतीत करपाक कितले दीस लागले अंदाज तुका? गणपतीत करून आमकां 1.5-2 म्हयनो गेलो फक्त गणपतीत करून. 2 म्हयने न्हू. बाकीचे स्ट्रक्चर तुमी एका म्हयन्यान 1-1.5 म्हयनो बाकी टोटल 3.5 म्हयने सहज गेला आमकां. ओके. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवणी ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.